पत्रकार भाव येवकार 7 तारखेक मतदान जालें आनी मतदान जाले उपरांत वेगवेगळ्या भागांक आमच्यो बारीक बारीक म्हणजे जे काम करपी जे कार्यकर्ते आले तांचे कडेन बैठक जाल्यो तातूंत आमी सगळो आढावो घेतलो। श्रीस्थ पंचायत आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, मागीर आगोंद पंचायत, खोला खोतीगांव, गांवडोंगरी आनी लोलयां आनी पैंगीण ह्या सगळ्या पंचायतींनी बारीक बारीक आमच्यो बैठकी जाल्यो। ह्या वेळाचेर सांगपाचें म्हळ्यार श्रीस्थ पंचायत ही सत्ताधारी बरोबर आसा, आगोंद पंचायत ही सत्ताधारी बरोबर आसा, CMCचे 12 कावन्सिलर जे आसले ते सत्ताधारी बरोबर आसले, ताजे उपरांत पैंगीण पंचायत ही सत्ताधारी, लोलयां, खोतीगांव आनी गांवडोंगरीचो भाग तो जालो। पूण गांवडोंगरी भितर कांय जे पंच मेंबर आसले तांच्यांनी बरें काम केलें आमचे खातीर। आमी जबाबदारी अश्यो वांटून दिल्ल्यो, जे श्रीस्थळां भितर आमची जबाबदारी आसले दशरथ आसत, रामू आसत, उमेश आनी आमचो दत्ता हांच्यांनी जबाबदारी पुराय घेतली आनी ते त्या वाठारांत काम करताले। आमचे आगोंद पंचायती भितर आबेल आसत, प्रमोद आसत, आमचो रेमी बॉर्जीस आनी गुरू बांदेकर हांच्यांनी जबाबदारी घेतली। म्युनिसिपालिटी हांव आसत, चाचा राजेंद्र देसाय, म्हादेव, गोस्पार बाब हांच्यांनी आमी एक जबाबदारी वांटून घेतली। पैंगीणीक सगळो जो भार जो आसलो प्रवीर आनी जनान हो सांबाळ्ळो। लोलयां पंचायती भितर उर्शिला आसत आनी क्लॅस्टन आनीक प्रशांत नायक आनीक आमचो मोहनदास लोलयेकर हांच्यांनी जबाबदारी घेवन तो भार केल्लो। उरली आमची खोतीगांवा भितर आनंद वेळीप आनीक अशोक वेळीप हे पंच सदस्य काम करताले आनी तांचे कडेन आमी सातत्यान उलोवप जातालें आनी थंय आमची बरी एक टीम तयार जाली। आनी तशें संदेशांनी आनीक भुरगे जे खोतीगांवा भितर आमचे प्रचंड प्रमाणांत काम करताले। ही निवडणूक आमचे खातीर अत्यंत म्हत्वाची कित्याक जाली की सत्ताधारीचो प्रचंड प्रमाणांत तांचे पंच मेंबर, सदस्य, नगरसेवक, आजी माजी सगळे आमदार आनी फक्त केवळ आमी अशी लढाई आसली आनी ही लढाई भितर पयशांचो प्रचंड वापर केलो गेलो। ताच उपरांत आमी 59 बुथाचेर आमचे प्रत्येक बुथाचेर 2-2, 4-4 भुरगे आसले आनी पोलिंग एजंट म्हणून काम करताले। तांकांय बी खंय तरी भुरग्यांक धमकोवन किंवा तुमकां नोकरी दिता, तुमकां कित्याक पडला, ताच्या आवय बापायक सांगप अशा प्रमाणाचो त्रासय जालो। ऐन वेळाचेर आमकां पोलिंग एजंट बदलचेय पडले। ह्या सगळ्या वाठारांतल्यान आमी एक निश्चय केलो की काणकोणाक एक फोर्स एकठांय जावचो। मागीर ती काँग्रेस आसत, गोवा फॉरवर्ड आसत, आप आसत आनी इतर ह्या सगळ्यांक घेवन आमी ही निवडणूक सारकी लढली। आनी लढटना आमी खात्रेन आसा की आगोंद पंचायती भितर आमकां लीड मेळटली। श्रीस्थ पंचायती मातशे फाटीं फुडें आसतले आमी। म्युनिसिपालिटी भितर प्रचंड प्रमाणांत 12 कावन्सिलरांनी प्रचंड प्रमाणांत सत्ताधारी खातीर काम केलां, आमकां फिडबॅक मेळटाले आनी खुबसो प्रमाणांत पयशांचो वापर म्युनिसिपालिटीक केलो गेलो आनी तांकांय खंय तरी आमिशात आपण नोकरी दिता, हें दिता, बाकीचो सगळो करून सुद्दां म्युनिसिपालिटी भितर सुद्दां आमी बरें मतदान म्हणजे सायजेबल वोटींग आमी डेफिनेटली काडटले। श्रीस्थ पंचायतीक आमी सायजेबल वोटींग काडटले। आमी पैंगीण पंचायती आमी 50-50 हेजेर आसात, लोलयां पंचायतीकय बी आमी 50-50 हाजेर आसात। खोतीगांवाक मातसो आमचो कमी पडलो कारण आमचे बरोबर तशें एक्टीव काम करपाचे भुरगीं नासले, तरी आसतना आमी ऐन वेळाचे जे भुरगीं मेळटात तांकां धरून आमी काम केलें आनी खोतीगांवा गांवडोंगरी भितर आमचो प्रचंड प्रमाणांत आमकां एक वेळार लीडय गांवडोंगरीक मेळपाक शकता। अशा पद्दतीचो पुराय जो हें आसा कॅम्पेन आमची चलताली आनी लोकांनी मतदान हें असत्याच्या विरुद्ध सत्याचें मतदान जालें। एक पद्दतीन जी मतदानाची आमिशां ती जालीच, बरोबर मागीर धमकी दिवपाचीय सुरवात जाल्यो, कोणूच लोक त्या धमकेक बळी पडले ना आनी मतदान जालें। म्हणून हांव काणकोणच्या पुराय लोकांक आमी देव बरें करूं म्हणटा, कारण हें सगळें आसून सुद्दां तुमी बरे प्रमाणांत भायर सरले आनी तुमी काँग्रेस पक्षाक म्हणजे एलायन्साच्या कॅन्डिडेटाक तुमी मतदान केलें म्हणून। आमकांचो जो रेशो आसा तो सगळो हो सांगतलो, जनाबाब सांगतलो कशे पद्दतीन जाल्लें। पूण हांव इतलेंच सांगता की ही निवडणूक फक्त निवडणूक नासली आमचे बरोबर कोणूच नासलें, आमचे बरोबर आजी माजी कोण नासले, नगरसेवक नासतना सुद्दां आनी पयशेय आमचे बरोबर नासले। आमी कोणाकच खंयच्याच कार्यकर्त्याक पयशे दिले नात, कोणाक जेवण कर म्हणून बाकीच्या आनी खंयचेच पयशे दिले नात, तरी आसतना लोक आमचे बरोबर रावले आनी लोकांनी मतदान केलें। म्हणून काणकोणच्या तमाम लोकांक हांव एलायन्साच्या वतीन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। साऊथ गोवा पार्लिमेंट इलेक्शन 2024 काणकोण मतदारसंघात जावं म्हणजे आगोंद पंचायत, श्रीस्थळ पंचायत,
कोतगांव पंचायत, गावणकर पंचायत, लोलये पंचायत, पैंगीण पंचायत आनी म्युनिसिपल वाठारांत आमचे कडेन ज्या तरेन संघटन आसलें त्या संघटनेच्या कार्यकर्त्यांनी ते इंडिया एलायन्साचे आसलेले म्हणजे काँग्रेस पार्टीचे गोवा फॉरवर्ड आप TMC ह्या सगळ्या पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आपल्या तरेन आपल्या ताकती प्रमाणे बऱ्यापैकी काम केल्लें आनी सच्चा जो कार्यकर्ता तो भायर सरलो तो सगळे पार्टीचो तो काँग्रेसीचो गोवा फॉरवर्डाचो TMCचो आपाचो हे सगळ्यांनी एकठांय येवन ही लढाई लढली आनीक तसोच लोकालो आमकां बऱ्यापैकी सपोर्ट आसलो प्रजेलो कित्याक आज देशाची परिस्थिती आनी प्रजेचो हाल लोकांनी सान डायरेक्ट पळयतात तशेंच गोंयची परिस्थिती आनी प्रजेचो हाल लोक डायरेक्ट पळयतात तशेंच काणकोणची परिस्थिती आनी प्रजेचो हाल हांगा डायरेक्ट लोक पळयताले ह्या परिस्थितीच्या हालांत लोकांनी तोंड उगडलां गाळी मारलां मारपाक गेलना पूण मतदान मार तांकां दिल्लो आसा बंद पेटीक आनी ते चड जाल्ले कित्याक कितेंदां फटवतले 5 वर्स फटवले 10 वर्स फटवले सदांच जुमलाबाद फटींग म्हणा आनी गोड फटींग म्हणना सुरवातेक जेन्ना सत्तर येता तेन्ना प्रत्येक टायम सांगलें आपले तुमच्या एकावंटान 5 लाख घालतलो 2 कोटी जॉब्स रोजगार लोकांक दितलो ती फटींग म्हणा गोड फटींग म्हणा म्हारगाय कमी करतलो जे पेट्रोल 100 रुपया 50 रुपया करतलो जो सिलिंडर 4-4.5 आसतो 250 रुपया करतलो इतली गोड फटींगपण कडेन मतां घेतली आनी तेन्ना थोडे 5 वर्सां लोकांनी आसूं चल फटींगपण कडेन मतां घेतली बरें आसा एटलीस्ट पळोवया कितें करते 5 वर्स दिली परत 5 वर्स मागली परत दिली ह्या 5 वर्सांक तीच फटींग म्हणा बऱ्यापैकी म्हारगाय बऱ्यापैकी लोकांक बेकार केलो बऱ्यापैकी लोकांले जे पळय बँके पयशे आसले ते काणवेले डिमॉनिटायझेशन कोवीड टायमार कसो करून लोकांक मारून उडयलो खबर आसा कोवीड टायमार तुमी कशें करून लोकांक ऑक्सिजना खातीर उडयलो कशें करून खातीर उडयलो तें बी लोकांक खबर आसा हे सगळे हाल ह्या लोकांनी याद केले आतां गोंयची परिस्थिती ह्या सरकारान 10 वर्सां कितें केल्ली आसा ती लोकांक कळ्ळी जी म्हादय उदक आमकां गोंयकारांक दिताले ती म्हादय कशी आमी विकली जे मायनींग बॅल्टा वयले आमगेले भाव मायनिंगेच्या वेव्हार पोट भरताले तांकां कसो रस्त्यार घातलो तेंची गाडी कशी रस्त्यार उडयल्यो त्यो लोकांनी पळयल्यो बाकी आमच्या टॅक्सीवाल्यांक कशें मार बडय कर तेजे धंदो काबार करपाचो आनी भायल्यांनी दिवपा पळयलो फिशरमॅनाक रस्त्यार हाड मान कसो मारलो त्या लोकांनी पळयलो हे सगळीं लोकांनी डायरेक्ट आपल्या दोळ्या पळयलें आनी त्या तितली जाली आनी काणकोणची परिस्थिती जो आमदार प्रतिनिधी आसा तेणी आमच्या काणकोणाक कितें केलें तें मागीर काणकोणच्या विकासा खातीर कितें केलें आनी प्रजे खातीर कितें केलें आज आमचे काणकोणचे भाव रस्त्या लागून झगडटात जे प्रत्येक गाडयेक रोड टॅक्स दितात प्रत्येक गाडयेची कितें फायन पडल्यार फायन दितात की बरे रस्ते मेळो म्हूण ते जायना उदक बरें उदक मेळो म्हण मिटरा कोतान तुमकां लिटरा कोतान पयशे दितात तरी कसन तुमगेलें उदक खदूळ उदक नळा येना हर घर जल भाशणां आनी बोर्ड हे पळोवन लोकां पोट भरता आतां आमचे 2 डॅम आसा एक डॅम आमचो चापोली आसा ह्या चापोली डॅमाक तुमकां खबर आसतलें आख्ख्या काणकोणा उदक पावोवपाची फॅसिलिटी आसा पण थोडे ते चापोली गांवांत रावतात तांकां उदक दिसता पूण तांकां उदक पिवपाक मेळना आनी बाकी कडेन म्हणजे हेर वाठारांत जे पळय गांव आसात त्या गांवांत उदक मेळना पण हे कोस्टल बेल्टा पळय भायले हॉटेलवाले आसा पळय तांकां उदक सारकें 24 तास तो लोकांक राग आसलो आज गांवणे डॅम गांवणकारांक खोतिगांव बऱ्यापैकी उदक पावोवपाक जाता गांवणे डॅम रडटा आपल्याला उदक व्हरान लोकांक दिया म्हण पूण खंयचे आमकां पण गेल्ले ना आमचे प्रतिनिधी आमदाराक रवींद्र भवन पळयलें तुमी कितलीं वर्सां जालीं रडटा आमचे कलाकार मरपा पावले जेन्ना उदघाटन जाता तेन्ना समजतालें 2 वर्सांनी बाबा हांगा आमकां कितें करपाक मेळटा म्हणून ही परिस्थिती आसा
लायटी परिस्थिती कोस्टल बेल्टाक आज आमचे कोस्टल बेल्टाक रे ट्युरिजमा बेल्टाचे बिचार पळय शॅक्स घान हट्स घान हॉटेल घान आसात आमगेले गोंयकार जावं काणकोणकार तांकां सादी लायटीची फेसिलिटी सारकी मेळना तांकां वोल्टेजी लागून एसी चलनात कितलेय गेस्ट अर्धराती गोवा वतात मागीर हे बंद सगळं पाड घातलो आनी आमचो प्रतिनिधी फक्त लोकोत्सव सरकार तुमच्या दारी आनी खंय दरबार आनी खंय बैठकां आनी खंय एजंट दवरला सगळं पंचायतीक तितलेंच बाबा तुका निवड कितें दिला ज्यो तेंचे साधन सुविधा जावं तेंचे डेली बेजीस कितें आसा रिकॉर्ड दिवपाक आज हॉस्पिटल तुमी पळयलां हॉस्पिटल आमचे बऱ्यापैकी बांदले आसा बऱ्यापैकी हे ब्लॉक्स केल्ले आसात डिपार्टमेंट्स केल्या पूण त्या डिपार्टमेंटा आज मनीस ना आज थंय सदांच गेल्यार कोण पेशंट डॉक्टर ना एम्बुलन्सा ड्रायव्हर ना एम्बुलन्स ना ह्यो गजाली कडेन लक्ष कोणी घालप हे आमदारान घालप न्ही आज तुजे कडेन केंद्र सरकार तुगे आसा राज्य सरकार तुगे आसा आज रेल्वे स्टेशना लागून आमकां झगडचें पडटा आमच्या कोस्टलाक ट्युरिजम प्रायम स्पॉट हो काणकोणचो त्या जाग्यार आज रेल्वे स्टेशन जाल्लें कित्याक रेल्वे जवळ जाली जाल्यार हांगा स्टॉप जावन आमच्या भायल्यानचे लोक येतात देशांतले भायल्यान देशांतले ते हांगा आमच्या सगळ्या लोकांक बिझनेस मेळटा म्हणून ती सादी आमच्या स्टॉप रेल्वे स्टॉप्स मागोवन घेवपा जायना राज्य सरकार आसा केंद्र सरकार तेगेर आसा फक्त बेश्टी थंय वयर गेलात येयलात प्रत्येक कडेन आमकां झगड आमकां झगडचें पडटा लोकांक झगडचें पडटा तरी काय आसना जे टॅक्स पेयर आसा पळय तांकां जाय तें मेळना आनी कितले वेळ झगडपाचें अशें लोकांनी ठरयलें आनी फूल कुस्तार खोजली म्हणटा पळय आमच्या टॅक्साचेर वता आमदार 2-2, 4-4, 5-5 गाडयो फाटल्यान 5 पुलीस मुखाल्यान 5 पुलीस एक बागांक कामां व्हरपाक आमगे गव्हर्मेंटा गाडयो हें कितें मागीर ताका लागून लोकांनी आतां ठरयलें हेजे विरुद्ध वचपाक शकना हेजेर कितें विरुद्ध केला जाप काडपा येना एक काय म्हणपा ना समज जाप काडली पॅन्ट काडटा म्हणटा बायल साडी आसता भायले मुखार तो पॅन्ट काडटा म्हणटा चेड्डी काडटा म्हणटा खासकोली घालता म्हणटा आनी कितें आनी बसली पड्यो आनी खंय कुसाबूड लायता म्हणटा कितें आमकां काणकोणाक व्हडले व्हडले आमदार जावन गेले बाब मंजू देसाय मागीर आमकां गणपा नायक गांवकर तेजे कडेन वासपाय गांवकर आमच्या एसटी समाजाचो बऱ्यापैकी आमदार मागीर जगदीश आचार्य सरस्वती समाजाचो संजय बांदेकर इद्दोर फेर्नांडीस अशें लायनीन कितलेशे आमदार जाले पण केन्नाय कोणाक विचारलें मी अपशब्द वापरलास का म्हणून आपूण खंयचे प्रोटोकॉलाडे आसा आपूण एक सभापती आपणाक कितें उलोवप सगळे बाबा तुमी एसेंब्ली तुमगे थंय तुमी विधानसभेत तुमी विकती घेतली बरी आसा गांव विकती घेतलो ना आनी हेजे फुड्यान ह्यो गोश्टी घडपा जायना आतां आमकां तांकां चेटी काडपाची पॅन्ट काडपाची आनी खासकरून करपाक तें बंद करात आतां तुमकां कितें दाखयल्लें आसा हेजे बगर आनी करपा नाका ताका लागून आमकां सगळ्या काणकोणकारांनी तमाम सच्चा काँग्रेस कार्यकर्ता सच्चा गोवा फॉरवर्ड कार्यकर्ता सच्चा आप कार्यकर्ता सच्चा TMC ह्या लोकांनी भरमसाट कांय अमीश दाखोवन आसतना आमकां आज मतां आयिल्लीं आसात खंयच्या पयशांची ऑफर नासली कोणाक खंयच्या कोणाक नोकरी नासली कसलेंय काम कर त्या परिस्थितीन आमकां कांय पयशे म्हण नासतना लोकांनी ह्या डब्या वोटिंगाची वोटींग केल्लें आसा आमच्या काँग्रेस पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक ताका लागून परत एकदां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमी 10 वर्सां सरकारान ना केंद्रान ना राज्यान ना तरी आमी तुमी आमचेर असो विश्वास दवरलो कित्याक सरकारान ना जाल्यार पासून रस्त्यार येवन झगडटात बाबा जना विकास गॅसपत दत्ता मागीर आमगेलो क्लॅस्टन अशें कितलें जाण आसा उमेश कितलेशे कार्यकर्ते आज आमी सत्तेर ना केंद्रान ना राज्यान ना आमगेले पावर ना हांव पळय 2 वर्सां जालीं पक्षाच्या संघटनेंतल्यान भायर आसा पण लोकांक सोडलां आनी खंयच्या भाशेन येता तो रमेश चवडकरा कार्यकर्ता जावं इद्दोलालो कार्यकर्ता जावं विजयालो कार्यकर्ता जावं महादेवालो कार्यकर्ता जावं BJP TMC आनी कोणाला खंयच्याय कार्यकर्त्याक आमकां फोन केला म्हाका विकास जाल्यार आमी तेजे खातीर सदां रावलात आनी सगळ्यांक खबर आसा आनी आज आमचे पासून मतदारसंघाक आमकां कोणूच लिडर नासलो एक राजन चाचा सोडल्यार एक सिनियर आनी एक एकटो आसलो पण तेगे नांव घेना पण आमचे कशें इलेक्टेड आसले भेटे कोणूच नासले ते खंयचेय पंच नासलो सरपंच नासलो कावन्सिलर नासलो चेअरपर्सन नासलो ZP नासले काय नासले फक्त काणकोणकारांनी आज पयलीं मत पडला काणकोणकारांनी मारले आसात आनी पार्टी म्हूण मारला अन्याय विरोध मारला अत्याचारा विरोध जाला ह्या
आनीक सांगता ह्या आमदाराल्या मतां लागून लोकांनी विरुद्ध मत मारले आसात आमदाराल्या मस्ते लागून लोकांनी मत विरुद्ध मारले आसात आमदाराल्या मादा लागून लोकांनी मत विरुद्ध मारले आसात आनी हें तेका ह्यात ओपन करतले पळय 4 तारखेक तेन्ना कळटलें मत आपल्याली मस्ती आनी मात कितें जालो तो एवरेज आनी तेका कळटलें ग्राफ. पयली सुवातेर आमचे पत्रकार भावांक आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव तुमकां मी ह्या पत्रकार परिशदेक हांव तुमचें स्वागत करतां. तशेंच आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेक आमचे काँग्रेस पक्ष, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी पार्टी आनी तशेंच तृणमूल काँग्रेस 2024ची लोकसभेची निवडणूक ही इंडिया अलायन्साच्या बॅनरा खाला दक्षिण गोंयचो 2024चो लोकसभेचो सीट निवडटा आसतना आमी इंडिया अलायन्साच्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळे पक्षांनी एकवटान ही लोकसभेची निवडणूक दक्षिण गोंयांतल्यान लडोवपा खातीर आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जबाबदारी जी घेतली त्या जबाबदारीचे विस्तारपणान बाब जना आसतलो आमचो बाब विकास मंत्री आसतलो आनी सगळ्यांनी विस्तारपणान सांगलां. ताजेर हांव चड आनीक व्हडलें सांगपाक वचना. म्हाका ह्या लोकसभेच्या निवडणुकेक प्रामुख्यान एक गजाल हांवें नमूद केली ती म्हळ्यार अशी की बेकारी आनी म्हारगाय. आनी बेकारी आनी म्हारगाय हो विशय सांगता आसतनाच काणकोणच्या जनतेच्यो मूलभूत सुविधा ज्यो आतांच जनबाबान तुमचे मुखार दवरल्यो ह्यो गोश्टी आज पर्यंत कित्याक फुलफील जायना जावपाक जाय आसल्यो. कित्याक काल सुद्दां आमी काणकोण हॉस्पिटलान एक इन्सिडेंट जालो की आमचो भाटपालचो आमचो एक नागरीक ताका ल्हानसो मोटरसायकलीचो एक्सिडेंट जालो आनी ताका फक्त बारीकसो फ्रॅक्चर जालो. ताका फ्रॅक्चर बॅगसो हाडाक मातसो फ्रॅक्चर दाखयता ताका एक्सरे हें केले नंतर पूण ताका एक्सरे काडपाक व्हयली केन्ना हॉस्पिटलाक ज्या दिसा एक्सिडेंट जालो आयतार दीस आनी ताका त्या दिसा बेश्टोच मातसो एक कितें हें केलें बारीक बारीक कितें नॉर्मली हें केलो आनी ताका घर धाडलो. पळय आतां एक्चुली त्या दिसा खरें मडगांव शिफ्ट करपाचो आनी दुसरे दीस तो काणकोण गेलो जाल्यार तो ताका सांगता की एक्सरे ऑपरेट करपी मशीन ऑपरेट करपी मनीस ना, एम्बुलन्स ना. म्हळ्यार ह्यो गोश्टी जर काणकोणची पब्लीक जर आजुनूय जर फेस करता जाल्यार काणकोण डेवलप जाला अशें म्हणून सांगता तें खंय. आज रस्त्याच्या बाबतींत जर काणकोण थंयच आहा जशें आसलें थंयच आहा 10 वर्सां पयलीं आसलें थंयच आहा. हेल्था संदर्भांत थंयच आहा. डेवलपमेंटा संदर्भांत जर तेंच आहा विकास हेज्या जॉबा संदर्भांत थंयच आहा जाल्यार काणकोणाक विकास जाला म्हणटा तें कितें काय. आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचो आमी जर प्रामुख्यान जर ह्या लोकसभेच्या निवडणुकेक पळयत जायत ही तिडक जी आसा ती मतदारांनी त्या मतदान पेटयांत जी तांणी म्हळ्यार सामकी गुप्त पद्दतीन म्हळ्यार जो राग ताणें व्यक्त केला तो मतदान पेटीक बंद जाला. आनी हांव खात्रीन सांगूं शकता की काणकोणच्या जनतेन ज्या अभिमानान ज्या स्वाभिमानान मतदान केलां ते मतदानाचो रिजल्ट जो आसा तो काणकोणचे जे लोकशाहीक आमकां लोकशाही पद्दतीन वागोवपाक दिनासतना हुकुमशाही पद्दतीन वागता आनी खंय तरी एक दमदाटीशाही अशी पद्दतीन जे वागोवपाक सोदता ते काणकोणकार हेजे फुडें सहन करचे ना. आनी म्हणून म्हाका पूर्ण खात्री आसा की येणाऱ्या 4 तारखेक ह्या काणकोणचो जो रिजल्ट येतलो तो काणकोणकारांच्या अभिमानाचोच रिजल्ट स्वाभिमानाचोच रिजल्ट येतलो हाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी हें आमी प्रत्येक कडेन भोंवता आसतना ती श्रीस्थळ पंचायत आसूं, गांवणकरी आसूं, खोतीगांव आसूं, बाकीच्या सरावंडींग बाकीच्या काणकोणच्या भागांतल्यान सुद्दां जो फिडबॅक आमी घेतालो तातूंतल्यान आमकां दिसतालें की भारतीय जनता पक्षाच्या 2012 सावन 22 पर्यंत ह्या 10 वर्सांचो जो कार्यकाळ आसा ह्या कार्यकाळांत आमकां कशे तरेन फटयले गेले हे विशय आमकां ते ओपनली उलोवन सांगताले की पुरो ही म्हारगाय पुरो बीजेपीन डबल इंजीन सरकाराच्या माध्यमांतल्यान दिल्ली आश्वासनां कितल्या प्रमाणात पूर्ण जाली हें ते आमकां सांगताले. पब्लीक सांगताले की तुमी नेत्यांनी आमकां सांगपाची गरज नाका आमी स्वता तें भोगलें आतां तें पुरो. म्हणून म्हाका पूर्ण खात्री आहा की दक्षिण गोंयांतल्यान इंडिया अलायन्साचो जो उमेदवार आसा तो म्हाका दिसता की तो 101% निवडून येतलो आनी काणकोणाक ताचे खातीर जी लीड जावं जें मतदान जाल्या ताजे बद्दल आमी आशावादी आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं.
समाधानकारक मत पडटलें अशें म्हणटा तुमची सादारणशी कितली पडटली अशी दिसता आमचो आढावा 22,000 वोटिंगां दाखयता आमचो जो आढावा आमी बसले प्रत्येक पंचायती वायज आमी जेन्ना घेतलो प्रेस कॉन्फरन्साक तेन्ना आमकां 11 ते 12,000 पर्यंत आमकां मतदान जावपाक जाय किमान 11 ते 12,000 पर्यंत आमकां मतदान जावपाक जाय गांवडोंगरी खोतीगांवांतल्यान लोलयां आसत पैंगीण आसत मुन्सिपालिटी आसत श्रीस्थळ आसत आनी आगोंद आसत सगळ्या कडेन आमी बसून आढावा घेतला आमकां किमान 11 ते 12,000 मतदान जावपाक जाय बीजेपी म्हणटा की आमी 10,000ची वयर लीड घेतली बीजेपी म्हणटा 10,000ची वयर लीड घेतली आनी तुमी म्हणटात 11,000 मतदान जातलें 11-12 म्हणटकीर तांची लीड देवोपदेश भाग आसता मागीर तुमची लीड मेळटली तेंची लीड कितली येता ती आमकां खबर ना पण आमकां किमान 11 ते 12,000 मतदान जातलें ह्या हेजेर आमी ठाम आसात 4 तारखेक परत एकदा आमी प्रेस कॉन्फरन्स 5-6 तारखेक घेवया तेन्ना हांव तुमकां सांगता की किमान 11 ते 12,000 आमी कॉन्फिडंट आसाय आमकां मेळटलें किमान 11 ते 12,000 मतदान आतां लोकसभे वेळार जी इंडिया एलायन्सीस पळय तो आसा तो 2000 म्हणजे एसेंब्लीची इलेक्शन आसा त्या वेळार पसून अशेंच उरतलें काय परत तुमचे फटाफट ना हो प्रश्न आसा पळय तो आमच्या वयल्या टॉप लिडरांचो प्रश्न तरी आसतना आमी आमचे कडच्यान आमी तांकां सांगलां की काणकोणाक एलायन्स जावपाकूच जाय काणकोणा आयला आनी आमची टीम सारकी म्हणजे आमचे ट्रेनींग बसलेलें आसा सगळे आमचे जे काम करपी सगळ्या ट्रेनींग बसले काणकोणा तर एलायन्साचोच कॅन्डिडेट उरपाक जाय असो परत एकदां जर अशें हो राव तो राव जालें जाल्यार बेजार एलायन्साचोच कॅन्डिडेट उरपाक जाय आमी ऑलरेडी आमची एसेंब्ली इलेक्शन पर्यंत तुमचें आतां जें काम आसा तें अशें चालू उरतलें हय टील एसेंब्ली इलेक्शन म्हळ्यार आमी अशीच टीम जी आसा काम करतली एलायन्साचीच म्हण टीम म्हणून काम करतली देव बरी सांज आमचे रिपोर्ट लोकसभा इलेक्शन 2024 हे इलेक्शन आमी इंडिया एलायन्साचेर आमी लढयले आनी हितून आमी जायत सगल्यो पार्टी आमी एकठांय येवन एकमेका मदें ज्यो डिफरन्सीस कितें आहा ते सगळें सायडीक दवरून आमी एकठांय येवन काम केलां ह्या इलेक्शनाक आमचे जायते कार्यकर्ते नवीन आमचे भुरगे आमकां मेवले पूण एक असलें की आमचे लागीं लिडर नासलेले व्हडले व्हडले लिडर आमचे कडेन नासलेले पूण तरी पूण आमचे हे भुरगे वॉलंटियरली येयले आमचे लागीं खंयच्या पयशांचो आदार नासलेलो तांकां दिवं पूण जेवणा टायमार आमकां एक फावटी खूब वायट दिसतालें जेवणा टायमार ते घरा वयताले परतून 3-4 जॉयंट जाताले सो हे भाशेन आमी हो मोग तेमी जो आमचे हे एलायन्साक इंडिया एलायन्साक असो दिला हेका आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तांकां आमचे लागीं आनी कांयच ना देव बरें करूं म्हणचे शिवाय दुसरें आमचें हें इलेक्शन लोकांनी जायते लोकांनी आमकां सांगलां कांय भिनाका आमी काँग्रेसाक वोट केला काँग्रेस पार्टीन इंडिया एलायन्स पार्टीन एक काँग्रेसाचो एक बरो कॅन्डिडेट हे फावटी दिला आमी तेजे बरोबर रावतले हे म्हूण हें उतर आमकां दिवन तें जायते वोटींग आमचें सायलंटूय जाल्लेलें आसा सो आमचें एक्सपेक्टेशन 11,000 to 12,000 भितर जातलें आनी सगळे वोटरांक आमच्या चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा